तर तुझे ऐकूंक शेता सोम्या तुका घेवंक लालेता विदेशी तुझ्या जेवणाक बागेता सोम्या तुझे थंय हांव एकवटता नमा सोम्या नमान तुका जेवणा तुझ्या दृढ कर म्हाका नमान सोम्या नमान तुका जेवणा तुझ्या दृढ कर म्हाका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमच्या सवय आसो. मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमकां सगळ्यांक आसो एक मेस्त्री म्हळ्यार तो सोमे जेजू क्रिस्त. आमकां सगळ्यांक आसो एकच बाप म्हळ्यार तो आमचो सर्गींचो देव. देखून आमचे सालते जिवितांत हें सत आमी मानून घेवंक आयची शुभ वार्ता आमकां आपयता. त्या खातीर आमी शिकोवंक जाय आमच्या जेजूतावन आनी आमी वचूंक जाय आमच्या बापा थंय आमी मागोवंक जाय आमच्या बापा थंय. जर हें आमच्या जिवितांत आमी पाळता तेन्ना मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमच्या मेस्त्री जावन शिकची आमी आमच्या मेस्त्री बरी जाता आनी आमच्या बापाचेर विश्वास दवरून ताका लागीं सरलेल्या आमकां त्या बापायची जतन त्या बापायचो मोग भरपूर मापान आमकां फावो जाता. तर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता आसतना असलो मनोभाव असलें चिंतप असलें सत सदांच आमचें कन्न घेवंक आनी त्या प्रमाणे जियोंक देवाची ससाय देवाचो आदार मागया. हे पवित्रतेन फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमचे पातकां आनी आमचें उणेंपण ओळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव विसरून आसता मनान चिंतून आनी तोंडांत विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच हांव कुवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकुळट कर सोम्या काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोम्या काकुळट कर सोम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. आमच्या गरजां पासत आमी मागया आमचे त्या सवां देवा समोर आमी दवरया. ह्या पुंतळाक आयलेल्या भक्तिकांची मागणी तांचे इरादे
देवाक आमी समर्पण दिवया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, तुझे पवित्र सभेक सदां काळ तुझे काकुळतेन सांबाळ. मनीस इतलो अस्कत की तुझे विणे तो पडटा. देखून तोंस आमकां वायटा विघ्नांतले निवार आनी तारणांचे वाटेन सोलोवंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव, तुझे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना. आमेन. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सोदोमाच्या फुडाऱ्यानो सर्वेस्पराचें उतर आयका. गोमोराच्या लोकांनो आमच्या देवाचे शिकवणेक कान दिया. तुमकांच धुया, नितळ जाया. तुमचें खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा. आनीक वायट करिनाकात. बरें करूंक शिका. न्याय नीत सोदा. कश्टेतल्यांक आदार दिया. अनाथांक न्याय करून दिया. विधवींचो पक्ष घेवन वाद करा. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर. तुमची पातकां तांबडी लाल आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातली. ती रक्ता वर्णाची आसल्यारी ती कापसा परी धवी जातली. हांव सांगता तें आयकूंक तुमी तयार आसात जाल्यार ह्या देशांतलो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतेल्यात. पूण तुमी इन्कार करूंक उपराट्यात जाल्यार तलवार तुमकां ग्राशितली. कित्याक सर्वेस्पराच्या तोंडान तें सांगलां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आपली सालसमकर सारकी करून घेतल्या. देवाची सडवण हांव दाखयतलो. तुझ्या यज्ञा विशां कसलीच सुख हांव लेखिना. तुज्यो होंबल्यो सदांच मुझे मुखार सडत आसा. तरी तुझ्या घरांतलो आनीक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुझ्या इड्यांतले बोकडे म्हाका नाका. आपली सालसमकर सारकी करून घेतल्या. देवाची सडवण हांव दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा विसारून तुका कशें पुटवाता. म्हज्या कराराची नियमां तुज्या वोंटाचेर कित्या. तूं म्हज्या धर्म शिक्षणाची बेपारवा करता आनी म्हज्या उतरांक कान दिना. आपली सालसमकर सारकी करून घेतल्या. देवाची सडवण हांव दाखयतलो. असली तुजी कर्तुवां आसता हांव उगो रावलो म्हूण. देवी तुजो सारको म्हूण चिंताय वे. जो कोण दिनवासनेचो यज्ञ पेटयता तोच म्हाका सन्मान करता.
जो कोण आपणाची सालसम सारकी करून घेता ताका देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आपली सालसम सारकी करून घेतल्या देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आपली सालसम सारकी करून घेतल्या देवाची सडवण हांव दाखयतलो. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. तुमची सरपंका तुमचे तान हुमटून काडा म्हणटा सर्वेस आणि एक नवे काळीस आणि नवे मन तुमचे थंय रसा. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. जेजू लोकांच्या जम्या लागीं आनी आपल्या शिसां लागीं उलोवन म्हणालो, शास्त्री आनी फारिजेव मोइजेचे बसकेर बसून आसात. देखून ते तुमकां सांगतात तें सकट तुमी करा आनी ते शिकयतात तें तुमी पाळा. पूण ते करतात तेच पर्यंत तुमी करिनाकात. कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात. जड आनी वावूंक तांकां नातले बरें बांदून मनशांच्या खांद्यार ते चडयतात, पूण आपुणूच ते उखलूंक एक बोट लेगून हालयनात. सर्व आपलीं कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणल्यार इराद्यान ते करतात. आपल्या कपलार वा बावल्यांक बांदलेल्यो विंचणारी उतरांच्यो समड्या पट्ट्यो ते रुंद रुंद करीत वेतात आनी आपल्या आंगवस्त्राचे गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात. फेस्ता परबांनी पंक्तीर पयले जागे आनी सिनागोग सभेंत मुख्य बसका तांकां जाय. पेंटे सालांत लोकांन तांकां सलाम केल्यार आनी राब्बी म्हणल्यार तांकां बारीच खुशी. पूण तुमकां कोणेंय राब्बी म्हणून उलो करचें नाका, कित्याक तुमचो राब्बी एकलोच आनी तुमी सोमेस्त एकामेका बाबाव. संवसारांत कोणाकच बापा म्हणून उलो करिनाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सरकार. मिस्त्री म्हणून तुमकां कोणेंय म्हणचें नाका. तुमचो मिस्त्री एकलोच क्रिस्त. तुमचे भितरलो जो कोण चड व्हरतो ताणें तुमचो साकर जायजे. जो कोण आपणाकच व्हरतो करता ताका देव कालतो करतलो आनी जो कोण आपणाकच कालतो करता ताका देव व्हरतो करतलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणीनो, सुवार्थेचें वाचाप आमी आयकलें. जेजू म्हणटा संवसारांत कोणाकच बापा म्हणून उलो करिनाकांत, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सरकार. आनी आमी
कातोलिकां हें वाचप वाचता आसतना इल्लेशें सहज जावन घुस्पडटा हांव. कित्याक म्हळ्यार आमी सडाव जावन पाद्रापांक बापा म्हणटा हांव न्ही मनात एक बाप. बापा म्हळ्यार ताचो अर्थ फादर. जेजू म्हणटा कोणाक फादर म्हणून आपोवंक नजो, पूण आमी पाद्रापांक फादर म्हणून आपयता. आनी सांगाता पापा साहेबाक थोड्या फावटी आमी पाप साहेब म्हणटा. पाप साहेब न्हय, पापा. पापा म्हळ्यार फादर आनी एक न्ही पापा म्हळ्यार फादर. पापा साहेबाक आमी फादर म्हणूनच आपयता. तर एक सवाल, आमी कातोलिकां जेजूच्या शिकवण्यांक विरोध वेतावंक गे. जेजून सांगलेल्या बरें आमी करिनातलेल्या बरें जाता गे. आमी पाद्रापांक या पापा साहेबाक आनी मुखार फादर म्हणून या बापा म्हणून आपोवचें संसोडीचें गे. हेरां बरीं पास्टर म्हणून आपोवंक सुरू करीचे गे. आं पास्टर म्हणून आपोवंक सुरू करीचे गे. ताणें पास्टर म्हणून आपोवचें कित्याक म्हळ्यार ह्या उतरांक लागून. कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगलां न्हय बापा म्हणून कोणाकच उलो करूंक नजो. त्या देखून ते आमचेर सूख मांडटात. म्हळ्यार तुमी पळया पवित्र पुस्तकाच्या उतरा प्रकार जी येनात जेजून बापा म्हणून उलो करूं नजो म्हणून सांगलां जाल्यार तुमी उलो करतात. तुमी रॉंग करते आसात. मुखार भावांनो आनी भयणीनो, केदाळा आमी खंयचेंय एक देवाचें उतर संदर्भ सोडून आमी उल्लेख करता. तवळ तें उतर आमी सूख समजता. तें उतर आमी सूख समजता. आयची सुवार्ता आमी पळयली जाल्यार जाय की हे शिकोवणेचो उद्देश कितें गे म्हणून आमी पळयलो जाल्यार बापा म्हणून उलो मारचें निषिद्ध करचे खातीर दिल्ली शिकोवण गे तें आमी विचारीचें. ह्या शिकोवणेचो सगळो संदर्भ आमी पळयल्यार आमकां कळीत जाता गे बापा म्हणून उलो मारूंक निषेध उसारन दिल्ली शिकोवण ही न्हय. न्हय, बदलाक ही शिकोवण कित्याक दिल्ली? कित्याक दिल्ली गे म्हळ्यार कलतेपणाचें एक लिसांव शिकोवच्या खातीर जेजून दिल्ली. समजलें गे? त्या देखून आमी हांगासर व्यत्यास करीचे. व्यत्यास करिना जाल्यार आमी तांचे बरी चिंता. पाद्रापाक फादर म्हणून आपोवचें. ह्या भुरग्यांनी आपल्या बापायक फादर म्हणटात तेंय सूखच जाता एक्चुअली पळोवंक गेल्यार न्ही गे. तुमच्या भुरग्यांनी तुमकां पप्पा म्हणून उलो मारचें तेंय सूख जाता ह्या लेकार आमी गेल्यार. त्या देखून मगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हांगासर जेजूचो इरादो न्हय निशेध उसारचो, बदलाक कलतेपणाचो शिकोवचो. कलतेपण कितलें गरजेचें गे म्हणून आमकां शिकोवन दिवचो. आमी पळयता थंयसर फारिझेव आनी शास्त्री ते कितें करतले? ते कितें करतले? तांच्या रिवाजी विशांत आमकां हांगासर सांगलेलें आसा. तें कितें गे म्हळ्यार ते कितें करतले गे म्हळ्यार आपलीं कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हळ्यार इराद्यान ते करनासले. कपलवळा बावल्यांत बांदलेल्यो विंसणाऱ्यो उतरांच्यो समड्या पट्ट्यो ते रुंद रुंद करून वेतले. विंसणार उतरां म्हळ्यार खंयचीं उतरां? खंयचीं उतरां न्हय, पवित्र पुस्तकाचीं उतरां. जावं पुरो क्षमा आसलें, सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुजो मोग करचो, देवाचो मोग करचो, हीं उतरां ते चमड्या पट्ट्यार थंयसर बांदतले. कित्याक बांदतले? एक्चुअली कित्याक बांदचें गे म्हळ्यार तांकां देवाच्या उतरांचो उडास येवच्या खातीर, तांचें देवाचें उतर तांचें सांगातात आसचे खातीर, त्या खातीर बांदचें. ताच्या उपरांत तांच्यो थंयसर आमकां सांगलेलें आसा गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात म्हणून. गोंडे म्हळ्यार
वस्तुराची देख नाही बदलाक तांतू ते देवाचे उपदेश उडासाक हाडचे खातीर थंयसर ते गोंडे आसले ते गोंडे देवाचे उपदेश उडासाक हाडचे खातीर आसले त्या खातीर ताचो इरादो दुसरोच ताचो इरादो कित्याक म्हळ्यार ते भायले गुर्त जावन आसले गुर्त भितरल्यान ते देवाचें उतर पाळटात त्या देवाच्या उतरा प्रकार जियोंक तांकां खुशी आसा म्हळ्यार भितरली तांची आशा ह्या गजालींनी व्यर्थ करचे पूण ते फरिसेव आनी शास्त्री कितें करतले तांचो इरादो तो नातुलोच बदला तांचो इरादो कितें जावन आसलो लोकां मुखार ताणें तें करचें आसलें लोकांनी तांकां व्हड म्हणून आपयचे व्हड म्हणून लेखीचे पवित्र म्हणून लेखीचे ओ देवाच्या उतरांक सरी जावन जियोवचे तसले व्यक्ती म्हणून लेखीचे माना खातीर तें सगळें करतले माना खातीर तें सगळें करतले त्या देखून हांगासर आमी पळयता अखेरीक जाल्यार जेजू कितें म्हणटा पळय जो कोण आपणाकच वर्तो करता ताका देव कालतो करतलो आनी जो कोण आपणाकच कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो त्या देखून ह्या सगळ्या वाचपाचो इरादो कितें म्हळ्यार कालतेपणा विशांत आमकां शिकोवन दिवचो न्हय बापा म्हणून उलो मारून वचो म्हणलें शिकोवन दिवचो तसलो उद्देश न्हय त्या देखून असलें कालतेपणाची चिंता केदाळा आमकां येता गे म्हळ्यार आमचो मेस्त्री एकलोच त्या देखून तो मेस्त्री आमचो एकलो मेस्त्री म्हणून कोण वळखून घेता तो त्या मेस्त्री मुखार केदाळाय कालतो जाता केदाळा सर्गीचो बाप एकलोच आसा तो बाप म्हजो म्हणून केदाळा कोण वळखून घेता तो वळतो कालतो जाता पळया तुमी थोड्या फाटी हांकार दाखोवचे मनशां कितें करतात गे म्हळ्यार देवाकच नगार करतात हांवूच व्हड म्हूण चिंतात हांवूच व्हड म्हजे परस दुसरो व्हड कोणी ना तसलें एक चिंतात पूण कोण देवाक वळखता तो केदाळाय कालतो जाता त्या देखून आमकां जेजू हांगासर बापाक वळखून मेस्त्रीक वळखून आमी कालतेपणाचे व्यक्ती जायचे हे आमचे कालतेपणूच आमकां उपरांत सर्गींच्या राजांत वर्तें करता म्हळ्यार शिकोवन हांगासर आमकां जेजू दिता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हें हांवें सांगिल्लें सतगी या हांवें येदोळ तुमकां सांगिल्लें तें कशें आमी प्रूव करचें हांवें सांगलें सत म्हणून त्या देखून आमी थोडी उल्लेख करया हातून आमकां कळटा कितें हांवें सांगिल्लें तें सतगी या फटगी म्हणून धर्मदूतांचें कृत्यां पुस्तक आमी काडया तातूंत 7वो अवस्वर दुसरी वळ आमी काडल्यार थंयसर आमकां अशें सांगलेलें आसा सांत स्टेफन पयलो मार्तीर तो पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान भरता आनी थंयसर आसलेल्या वडिलांक उद्देशून अशें म्हणटा पळया तो म्हणटा वडिलांनो म्हणून आपयता कोंकणींत वडिलांनो म्हणून ट्रान्सलेट केलां पूण इंग्लिशाक तुमी वचा इंग्लिशान कितें आसा म्हळ्यार तो म्हणटा ब्रदरन अँड फादर्स काले म्हणून आपयता तो फादर्स म्हणून आपयता वडिलांक पवित्र आत्म्यान बरोवन फादर्स म्हणून आपयता जर जेजून निषिद्ध केल्लें जाल्यार सांत स्टेफन थंयसर आसलेल्या वडिलांक फादर्स म्हणून आपयतो गे आपयतो नातुल्लो ताच्या उपरांत तो अब्रामाक बापा म्हणून म्हणटा न्ही गे एखाद्या वेळा जेजूचें शिकोवन कोणायकी बापा म्हणून उलो मारून जो मनशा खातीर दिल्ली तर हांगासर स्टेफनांनी अब्रामाक बापा म्हणूनच आसलें पूण तो अब्राहमाक बापा म्हणून उलो मारता ताच्या उपरांत आमी पळयता हांगासर कोरिंतकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 4 वळ 15 ते 16 थंयसर सांत पावलोचें उतरां पळया तुमकां क्रिस्तांत हजारांनी शिक्षक आसतीत तरी
तुमकां बापय म्हणलो एकलोच हांवून सुतो तुमकां सुवार्ता प्रगट करन क्रिस्तांतेन तुमकां जल्म दिल्लो सांग पावलो आपणाकच कितें म्हणटा हांव जावन आसा तुमचो बापय सुवार्ता प्रगट करून तुमकां नवो जल्म दिलो बापय म्हणून आपणाकच बापय म्हणटा तर सांग पावलो जेजूच्या उतरांक विरोध बेता म्हणचेंगी ताचे उपरांत आमी पळया जुवांव ताच्या पयल्या पत्रांत अध्याय 2 ओळ 13-14 आमी जाणाव जुवांव जेजूचो एक शिस आनी जेजून ही शिकोवण दिता आसतना तुमी कोणायके बापा म्हणून उलो मारून उजो म्हणले शिकोवण दिता आसतना जुवांव तें आसलो गे ना आसलो न्ही गे आसलो गे ना आसलो आनी तो ताच्या पत्रांत कितें म्हणटा पळय ह्या वळीन तो म्हणटा बापायनो आरंभात हांव नासलेल्याक तुमी वळखून जाणात देखून हांव तुमकां बरयतां थंयसर आसलेल्या वडिलांक बरोवन तो तांकां कशें उद्देश म्हणटा परत बापायनो तो म्हणटा म्हाका भावान भयणीनो तशें जाल्यार जर स्टीफन पवित्र आत्म्यान बरोवन वडिलांक गौरवान बापायनो म्हणून उलो मारता जाल्यार ताच्या उपरांत सांग पावलो आपणाकच बापायनो आपणाकच बापय म्हणून उलो मारता जाल्यार जेजू सांगत आसलेलो शिस उपरांत वडिलांक बापायनो म्हणून उद्देशून बरयता जाल्यार कंडिजान आमी म्हण येता तें कितें म्हळ्यार जेजू हे शिकोवन दिता आसतना बापाय म्हणलो शब्द निषिद्ध करून हे शिकोवन दिना बदलाक ताच्या शिकवण्याचो इरादो कितें म्हळ्यार आमकां कलतेपण शिकोवचो त्या देखून मगाळ बाबानो आनी भयणीनो कलतेपणाची देख आमी घेवंक जेजू आमकां आपयता परिजावां खातीर परिजावां हेंच ताणें आपोवणें दिल्लें आनी तसो जेजू आजूय आमकां हेंच आपोवणें दिता तर मगाळ भावना भयणीनो जेजूक मेस्त्री म्हणून वळखून देवाक आमचो बाप म्हणून वळखून ताच्या समोर सोम्या समोर सदांच कलतीन जावन आमी जियेवया कलतेपणान ताच्या शिकोवण्याचो आमी शिकोवन ताची आमी पाळ्ळ्या आनी हेंच कलतेपण आमकां सर्गींच्या राजांत देवा समोर वर्तें करतलें मगाळ भावानो आनी भयणीनो देव आमचो भोव काकुळतीचो बापय आमची मागणी आयकता आमचे कुमकेक तो धांवन येता तर ताचो आदार मागून आमची मागणी ताचे समोर दवरया सर्गींच्या बापा पवित्र सभा सोलून व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थ सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापाक याजकांक धार्मिकाक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सर्व सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभारांनी सतानितीन आमचो देश चलून व्हरूंक सर्व भ्रष्टाचार अनित अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतींनी बुलोवन तांची जिणी होगडाय नशें बगार तुज्या पुता जेजू सांगाता सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुबीत कर सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळा संता सांत आंतोनीच्या भक्तिकाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांची मागणी आनी तेसावां तांचे खंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेता कायल्यान तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टूंच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सर पिडेशिड्यांतली तांकां निवार म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंभरांनी ताका पाटी दी फुडें जावंक आसची सर बरी कामां शेवटेक पावय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या कसकी इराद्यां खातीर गरजां खातीर आमी मौनपणी थोडो वेळ मागया सर्गेंच्या बोमगाळ बापा तुज्या बापाय सारक्या जतनांचेर विश्वास दवरून आनी आमची भुरग्यांची मागणी आयकून आमकां आदार दिताय म्हणल्या त्या दृढ पातयेन
आमी तुजे समोर दवरलेली मागणी आनी सांत आंतोनीचे विनवणेचो आदार सोदून ताचे मुखांतर तुजे समोर दवरलेली मागणी ती दयेन आयकून घे आनी तुजे जतनान आमचें जिवीत सदांच सांबाळून चलोवन बर हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान आमेन. वहाणामे आयल्या अत्रिगान वोपून दिता घालतो तांचे काणिकांचे बापा तुझे दैवीक बेसा घालतो तांचे काणिकांचे बापा तुझे दैवीक बेसा मोगाळ बापा काळजा आमची जेजू संगी दिता तुका मोगाळ बापा काळजा आमची जेजू संगी दिता तुका म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. दयाळ बापा ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जावन तूं आमकां पवित्र कर संवसारी कोट्यापणांतले आमकां धुवन काड आनी पास्क परबेच्या समयार सर्गेंची देणी घेवंक आमकां पावय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराते उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयश आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवण्याचो आमच्यो वंदवण्यो दामून तुजी साखरे करूंक निर्लो बेकाळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान सरतेल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सराणांत तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित्र दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान सर्गीत तुका जय सर्गीत तुका जय सर्गीत तुका जय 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 सर्गीत तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गीत तुका जय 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 सर्गीत तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणांची जर
तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या स्पुशेन कस मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वरो उतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गुट परगटुया तुझ्या कुरसानी पुनर्जीवन पोवनावरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या चडवणदारा आमची चडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगवंत बापा जेराल्ड आयजाक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमकांत वाडय पुन्हा जिवनपणाचो बरोवस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परसळीत मुखार मळपळ्यांक फावो कर आम्हा सुमेसांची दया कर म्हण आमी मागता हांव पार मरिया देवाचे मे संगाती भगवंत जुसे तिजो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवंदराच्या आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देणे एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजभर चलयताय ससनांच्या ससनांक सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संसार
पाप काढतले आमची काकृत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतले आमची काकृत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतले आमका शांती दे आमका शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळेच्या जीवनाका पयल्यान तिने जावन सुभागे सुम्या तुझे भितर येवचे म्हाका फोवन ना पण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. मुझे के देवरते सोम्यात का सेवचे दुर्बोळ्या काळजान मोजा तुका स्वागत करचे रास्तचे आनंदाचे दैविक संतोष दिवचे फावो जाला म्हाका ते तुजे सवे रावचे सोम्या तुजे पात येता सदांच तुजे बर वसता शांतीन प्रीती जीवन मोजे सदांच जियेता सोम्या तुजे पात येता सदांच तुजे बर वसता शांतीन प्रीती जीवन मोजे सदांच जियेता. तुझे मोगान दिले करता पोषण आमचे पवित्र गते तुझे जाला पिवन वरते जीव दिवचे दास्ते करे आमचे सोडवणेचे दिला आमका बापान ते हातीर एकवटाचे सोम्या तुझे पात येता सदांच तुझे बर वसता शांतीन प्रीती जीवन मोजे सदांच जियेता
सोम्या तुझे पाहता सदांच तुझे भरवसता शांतीन प्रीती जीवन मुझे सदांच येता तुम सौम्या रक्षक आमचो कश्टांत आदार दिवचो दयाळ गवळी शेळयांचो मोगान सांबाळ वर्सो देव सदां सांगात तुजो चालाय तू इश्ट आमचो करपी दातार भाग्यांचो सागर काकूळ दिसो सोम्या तुझे पाहता सदांच तुझे भरवसता शांतीन प्रीती जीवन मोजे सदांच येता सोम्या तुझे पाहता सदांच तुझे भरवसता शांतीन प्रीती जीवन मोजे सदांच येता प्रार्थुया कोणवळ्या बाप्पा तुझ्या जेवणान तुवें आमकां दादोशे केल्याय ताचे वरवीं आमकां निरंतरी तुजो आदार दे आनी आमचें जिवीत अदीक खरेपणी क्रिस्ती भक्तीचें जिवीत जायशें कर हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुंतळाक आयिल्ल्या सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक मोगाचो स्वागत 350 वर्सांची चरित्र ह्या पुंतळाक आसा आनी तोवळतावन ह्या दिसा वरेक हांगासर येवच्या भक्तिकांक सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाचे जायते उपकार मेळिल्ले आसात आयच्या दिसा ह्या पुंतळाक येवन ताचे ससायेचो आदार घेवन देवा समोर तुमी दवरची मागणी देव आयकून घेवन दी आनी तुमकां ताच्या दराळ कृपे देणांनी तुमचें जिवीत बरोवन दी म्हणून हांव मागतां सांगाता म्हज्या दिसपडत्या मागण्यांच्या जिवितांत तुमचे पसत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां हांव बसयतां ह्या पुणशेतांत हरिएका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेना सांत नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मीस नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण हरिएका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा ह्या पुणशेतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा हेर दिसांनी गरज आसलेल्यांनी सुरवेरीस फना मुखांतर कळोवन येवच्याक विनंती हप्त्या मध्ये कुटुंबा सुमेत्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालतल्या ह्या पुणशेतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा पवित्र उदक तेल दुंप कोंता बेंतिण्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हान माज्यो जेजूची सुवार्थ बूक बायबल वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात
खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. कोणाक मिसां दिवंक आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां आमी घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300. नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकान दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांके प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत. ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवची चिंताप आसा. ह्या पैकी आमी हातीन धरलें पयलें योजन आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन. हें योजन पोंता पावोवन सुमार 60 निर्गतिकांक फुक्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी आशेता. आमी हातीन धरलें हें काकुळतीचें वर्तें काम पोंता पावोवंक तुमचे कुमकेचो हात आमकां दिवच्याक विनंती आसा. तुमचें दान ल्हान या व्हड जावं तें दफ्तरांत आमी घेता. ह्या योजनेचो विवर आटावची मनावी पत्रांय आमच्या लागीं स्टॉलांत तशेंच दफ्तरांत मेळटात. ती घेयात, हेरांक दियात, विवर आपणायात आनी हेरांतावनी ह्या विशेष योजनांक दान मेळचे बरें तुमी प्रयत्न करात. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार दवरतां. वाचपां वाचलेल्यांचो आनी प्रमुख जावन संगीत दिल्ल्या लॉयड रेबेरो गंगोळी हाचो. किर्तनां गावंक आमकां कुमक करच्या रिना मेंडोन्स आसो. तशेंच गायन गावंक आमकां कांय कुमक केल्ल्या फिलोमेना टिचरी आनी रोजी हांचो उपकार हांव दवरतां. तुमकां देव बरें करूं. तशेंच हे रितीन सभा दिवच्या सर्वांचो जेवणाक वांडोवंक तशेंच काणीक जमा करूंक अशें आमकां कुमक करच्या हर एकल्यांचो उपकार दवरतां. तुमकां देव बरें करूं. परत तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाचें भरपूर आशिर्वादां तुमकां व्हड मापान फावो जावं दी म्हणून हांव मागतां. नव्यान आमी आरंभ करया. सुरवेलें गीत आमी गावया. इतर जाय गीतुका अजपा अबळे मरण सुकान वरा देव सारताच्या नावान पडता खुडा पिळेस बोरे जाता दर्या सांकली तो फरमायता आंगल्या पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा बुजोवन धाडटा. पान नंबर 16 भक्तीपणी आमी हें मागणें म्हणया. हे वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. बंदिवानांचे संकळे तुटून पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केपें आयकतात. मने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांनी तूं पावताय. सर पात्यांनी तुजे दबोवन तुजी कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणें. हे केरेकट्टेच्या असर्यां घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय. देवान तुका दिल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांचे देण्या विशेष ह्या असऱ्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडियात्मांच्या गरजांक पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. पयल्यान देवातान आमकां फोव केल्ले जाल्ल्या उपकारांक आमी अर्गां दिवया. एका बाबाक जर्मनी वचूंक फावो जाल्ल्या खातीर साध्य जाल्ल्या खातीर देवाक ते अर्गां दितात. एकल्याक घर बांदूंक फावो जालां ह्या खातीर अर्गां दितात. बरें काम फावो जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दितात. बरी सेरीक जावन बऱ्या रितीन काजार जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दितात. कुडीची भलायकी परत फाटीं मेळिल्ल्या खातीर
देवाक ते अर्गां दितात. येवंकासचे पयशे वेळार आयिल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दितात. सांत आंतोनीची विनवणी स्विकार करन. आमकां फोव केल्ल्या उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया, ताची स्तुती गावया, ताका हरसिया. ताच्या वडाधाराचेर विश्वास दवरून आमी सांत आंतोनीचे विनवणी सादर सोदून आमच्यो गरजो देवा समोर दवरया. सांत आंतोनीन ह्या गरजां खातीर विनंती सदांच करचे खातीर ताच्या पांयां तळी ह्यो गरजो आमी समर्पण दिवया. एकल्याक मस्कत सुहेल भवनांत ट्रॅव्हल एजन्सीचें काम आनी कामांची विजा मेळोवंक, पतीची मोत उजवाडोवन आपले पतीन लागीं मोगा एकवटान जियोवंक, बरी भलायकी मेळोवंक, डायबिटीस नॉर्मल जावंक, पायल्स गूण जावंक, कोलेस्ट्रॉल आनी हर्निया आनी गांठी दूख गूण जावंक, घरांनी जाग्याक वचोंक वाट उक्ती जावंक, परगवांत आसलेल्यांक रक्षण आनी जतनाय मेळोवंक आनी बरो सांबाळ मेळोवंक, कुटुंबांतल्या सर्वांक बरी भलायकी मतीक शांत समाधान मेळोवंक, भुरगीं नासतना आसच्या काजारी जोड्यांक भुरग्यांचे देणे मेळोवंक, हट सोडून कालत्या भुरग्यां जावन जियोवंक, भुरग्याची कोलोनोस्कोपी नॉर्मल येवंक, दैहीक आनी मानसीक भलायकी मेळोवन कामांत यशस्वी मेळोवंक, फुडार बरो जावंक, भायल्या गांवांत नर्सिंग काम मेळोवंक, एम्परर इमॅन्युएल म्हणल्यार पंगडाक सर्वल्ल्या एकल्यान पाटी कॅथोलीक धर्माक येवंक, कोंडून आसच्या बांयंत बरें उदक मेळोवंक, पयशांची अडचण नासतना घराचें काम बऱ्यान जावंक, काम मेळोवंक, सैरीक गडसावन बेगीन काजार जावंक, घरांतले सर समस्या परिहार जावंक, गरजक बऱ्या मालाक विकून वचोवंक, 3 लाख दिल्ले ते पाटी मेळोवंक, शिकोवंक बरी मोत मेळोवंक आनी परीक्षेन बरे अंक मेळोवंक, कामांत बरी भद्रती मेळोवंक, बऱ्या इस्कोलांत सीट मेळोवंक, जाग्याची केस बेगीनच जावंक आनी हक्काचें मेळोवंक, कान सारको आयकोवंक, आंगांतलो उलोवप आनी करोज वचोवंक, जर्मनींत बरें काम मेळोवंक, केस चडचे रावंक आनी डॅन्ड्रफ समस्या वचोवंक, पांयांची पाठीची आनी पोटांतली दूख वचोवंक, फ्लॅटाचें काम बेगीनच जावन तें पाटी मेळोवंक, काजाराचे केस इत्याद जावन गो बायल्यान एक जावन जियोवंक, सड्ड मोबायल पळोवनची पाड सवय वचोवंक, फिट स्पिडा गूण जावंक, मेडिकल एन्युअल कार्ड मेळोवंक, हेर कामागारांत कितें समस्या येनासतना रावंक, भायर पडिल्लें भांगर मेळोवंक, गरजक बऱ्या मालाक विकून वचोवंक, घर सोडून भाड्याच्या घरा राविल्ल्या पुतान पाटी आपणाच्याच घरा येवंक, पांयांच्यो गांठी दूख गूण जावंक, शिकपाचें आसक्तीन सुखान आसतना इस्कोलाक वचोवंक, जाग्याची RTC जावंक, घर बांदूंक जागो मेळोवंक, पेल्याच्या स्वाधीन आसलो जागो पाटी दिवंक, काळजाचे समस्या निवारोवंक, वायट इश्टागतींतल्यान भायर येवंक, सतान जियोवंक, भायल्या गांवांत बरें रूम आनी बरें संगाती मेळोवंक, रातचें भोवंक वेचें रावोवंक, एलर्जी आनी फंगल इन्फेक्शन गूण जावंक, दोळ्यांची दीस पाटी मेळोवंक, 6 म्हयन्यांत काम नासतना आसच्या एकल्याक कामांचें ऑफर येवंक, शेळ आनी एलर्जी आनी मायग्रेन तकली पडापड गूण जावंक, सोरो सिगरेट आनी अमल सेवन हें रावोवंक, आदल्या ऑफिसांत बऱ्यान रिलीव लेटर मेळोवंक, कोर्ट केसींत सुटका मेळोवंक, बरी न्हीद पडोवंक, अन्य धर्मांच्या चेड्याच्या इश्टगतींतल्यान भायर येवंक, काजार जावंक मतीक उजवाड मेळोवंक, गांवाक सोडून गेल्ले पतीनेन पाटी येवंक, कॅन्सर गूण जावंक, फ्लॅट बऱ्या रेटीक विकून वचोवंक, मुखल्या शिकपाक वाट दाखोवंक, 10व्या क्लासीन बरे अंक मेळोवंक आनी धैर्यान परीक्षा बरोवंक, डिग्रीचें रिजल्ट बरें येवंक, बरें काम मेळोवंक, पांय दूख बरें जावंक, मागण्या करता आसतना आळसाय या न्हीद येनासतना
रावोंक ह्या गरजां खातीर आमी मागया. ह्या गरजांक आमचे गरजो आमी मेळोवया, आमचे इरादे आमी मेळोवया. कोणे आमकां मागोवंक सांगला, कोणाच्यो गरजो आमकां कळीत आसात, तांचे पसत एकामेका पसत आमी मागया. आमच्या मागण्या आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर. तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळतदार देव ती मागणी स्विकारसून दी. सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्यान पिडेशिडेंतल्यान आनी वायटांतल्यान आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदार देवाक, ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनिया पसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फौजोंच्या खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसानास सांबाळली, तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडे संगतीर मागणें आनी रेलिकेचो आशिर्वाद. सोम्यांचे नावी आमचो आधार. ताणे रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या देन आयक आमचे मागणें. आनी म्हजी भक्त तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्याय सोबे आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससाण देवा, तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडींनी वतून कोस्तोनच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी चाकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपा सांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर. तुज्या अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयल्यांक तांकां, तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्यांची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक साहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हळी दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुलीन ती तुजीं साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखे प्रकार चलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे राव आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमच्या भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळलो. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी सदां काल रावो. आमेन. आमी संकवेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. सर्गींच्या भोवमगाळ बापा, तुज्या पुता सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केल्याय आनी अशें आमच्या आत्म्याचें बरेंपण आमकां जडच्याक तुवें वाट आमकां दिल्याय. ह्या पसत तुका आमी अर्गान दिता आसतना आमच्या कुडीचे भलायके खातीर, कुडींत आमच्या गटाय आसचे खातीर तुवें आमकां दिल्ल्या ह्या जेवणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण आमचे मदलो एकवट सोडून दी आनी तुजें थंय आसलेलो भावार्थ, तुजे जतनाय थंय आसलेलो विश्वास आमकां सोडून दी. आनी प्रमुख जावन हें जेवण आमकां हर एका मंगळारा दिवंक कमो करच्या सर दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचें दान तूं स्विकार कर आनी तुज्या कृपे बेसावांनी जें कितें ताणें दिलां तें जायत्या मापान तांकां पाटीला भाशें कर. आनी अशें तुजे जतनेन आमकां सदांच सांबाळ आनी आशिर्वादीत कर म्हूण आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. आमेन. निमाणें गीत आमी गावया. Santanton Bapa, Bumurta Santa, तुझी सशी आयल्या उडा मोगा. अजापा घरा मजदारा, जिणे तुझी देखी बरे आम्हा सर्वा. सांतांतो सांतांतो अजापाच्या सांता
आमचे पासो जेजू लागी सदा सांतांतो सांतांतो अजापाच्या सांता मासेबा आमचे पासो जेजू लागी सदा मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरी आशीर्वाद देव आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद भगवान कृष्णाचे करवे नवर आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन.